वाद जाल्लेली आसा. सो फ्रांसीस बाबा, आतां पॉलिटिकल इश्यू ह्यांचानी तुमी पळयतात तुज्या ऑपोजिशन हिंगा विन जाल्लो RGP, सो तेंचे भितर ही कॉन्ट्रोवर्सी चलता. सो ती कॉन्ट्रोवर्सी हें जावपाक हितून तुका कितें प्लस पॉयंट जावपाक चान्सीस आहा इन द पॉलिटिकल ग्राउंड? हांव तेजेर कांय उलोवपाक सोदना की RG पार्टी आसात तेंचे भितर कितें आसात, तेणी तेंचे भितर कितें करपाचें आसा तें करतले. हो तेंचो एक शो कसो जाल्लो आसा आनी आमच्या गोंयांत तेणी आख्खेंच सगळ्या लोकांक त्रासांक कशें घाल्लेले आमकां दिसतात. पूण तेणी आपआपलें तेणी पळोवपाचें. आमचेर तेजेर कांय आमी तेजेर कांय हांव व्हडलेंशें उलोवपाक वचना. पूण हितून तुका कितें पॉझिटीव तुका चान्सीस आसोंक तुका अशें कशें दिसता? हांव BJP पार्टीन आसा, जो आमी BJPचें आमी काम करपाक फुडें आसात आनी आमी BJPचें काम करपाक आमच्या मतदारसंघांत जाता तितलें BJPचें काम आमी करतले आनी करीत रावतले. दुसरे पार्टीचेर म्हाका टिका करपाची असली गरज ना. थँक्यू.